श्री स्वामी समर्थ। माझे नाव मनोहर मुळगांवकर। हांव पेडण्या गांवांत आगारवाड्यार आसा। आयज आमच्या वांगडा विठ्ठल सर आनी मॅडम आसा। सो तेंच्यांनी समर्थाचो सक्सेस ऑर्थो पावडर यूज केलेलो। सो तितून तांकां कितें बेनिफीट जालो आनी ती कितें सांगूंक सोदता ते तेंच्या तोंडांतल्यान आयकया आमी। सो मॅडम, तुमी समर्थाचो ऑर्थो पावडर वापरताले, सो तुमकां कितें रिजल्ट येयलो तेजो अशें लोकांक मातशें तुमी सांगात। नमस्कार, श्री स्वामी समर्थ। माझे नाव सीमा परब। माझी पहिली खूप धोपरा दुखताली की म्हाका बसो मोटोंक जाय नासलेले, स्टेप्सां चडपाक जाय नासलेले। मागीर हांवें म्हाका हे फूड सप्लिमेंट, आयुर्वेदाचे फूड सप्लिमेंट हे हाडून दिले। ते हांवें म्हयनोभर पयलीं स्टार्ट केले की म्हाका 5 दिसांनी रिजल्ट येवपाक बरें दिसले की म्हाका बरें म्हणजे रिलॅक्स दिसले। म्हणून हांवें 4 म्हयने कंटिन्यू दवरले आनी आतां हांव मदीं मदीं जर दुखले जाल्यार घेता, नाजाल्यार हांव घेयना। आनी कॅल्शियमचे म्हाजे टॅबलेटी चालू आसलेले ते हांवें बंद दवरले, कित्याक जाल्यार हितून कॅल्शियम मेळटा। ते कॅल्शियमा खातीर हांवें टॅबलेटी बंद दवरले आनी लोकांनी हे घेवपाचे आनी हितून बरो 100% रिजल्ट आसा की तुमचे जे धोपरा कितें दुखतात, कमर दुखतात, तितून तुमकां रिलॅक्स दिसतले आनी हे तुमी कंटिन्यू दवरपाचे। टॅबलेटी आसून सुद्दां हे घेतल्या जाता। हे सांगून हांव थँक्यू म्हणटा।